Like, subscribe and get notified. Locals have said that Karwar tourists create havoc on Polem beach by drinking liquor, breaking bottles, disturbing the peace, eve-teasing, and in some cases even flashing. Locals complained that they also park their vehicles in the middle of the road, thus blocking traffic. हांव आसा पोळ्या बिचार आनी पळोवंक शकतात तुमी फाटल्याच्यान जे लोक बसलेले आसा हे जी कागाळ आसा हे हांगचे स्थानीक लोक आसा पोळेचे तेणी केल्ली आसा म्हणल्यार कागाळ म्हणल्यार हे जे लोक आसात हे हांगा सोरो पितात आनी ज्यो बाटल्यो आसा सोऱ्याच्यो त्यो सगळ्यो हांगा तळपाचेर मारून फोडून हांगा सगळे कोवचे करतात. आतां हेंकां पळोवपी कोण ना अशें तेंचें म्हणणें आसा. जे हांगचे शेक ओनर या हॉटेल ओनर आसा ते म्हणटात की हांगा पोलिसाची जी पेट्रोलिंग जावपाक जाय ती जायना त्या खातीर हे जे लोक जे कारवारसान येतात ते हांगा येतात मस्ती करतात आनी तशेंच हांगा एकूय पोलीस अवेलेबल नासलेल्या कारणान हे लोकांक आतां जाय ते करपाक हांगा खंय तरी सूट मेळिल्ली आसा. सो हेजेर खंय तरी बंदी हाडपाक जाय आनी हांगा सगळे बिचार पयलीं सगळे घाण करून दवरलेले आसा. तशेंच कोवचे सगळे हे बिचार सपोज उदक भरता तेन्ना कोणी येयलो जाल्यार ताच्या पांयाक कोवची तोपोवन ताका इंजरी जावंक शकता. आतां पळोवंक शकता हे न्यूज करतकीर कशे कपडे घालपाक हेणी स्टार्ट केल्ले आसा. आतां सगळे कडेन हांगा कचरो आसा. आतां हेका जबाबदार कोण? हे पळय हे येता कारवारकार येतात सरकितात बाटल्या घालून फुटतात आनी कोणाक येयलो जाल्यार डिस्टर्ब करतात आनी हें करता सगळे त्रास करतात. तुमी केन्ना कंप्लेन केल्ली कोणाक अशी? आमी कंप्लेंट तांकां सांगतात हांगा बाबा निवळ रावा निवळ हें करप आनी तुमगेल्या गांवांत केल्यार कशें दिसता तुमकां हें बी सांगलें पूण आयकना. ओके ओके आमी निवळ करून वयतात मागीर वयता तेन्ना कोण वयतात. आतां ही पळयात ही जी जागा आसा ही हायवेक तेकोन आसा आनी होच रोड जो आसा हो सारको पोळे जे बीच आसा थंय वयता डायरेक्ट आनी हेच हायवेक तेकोन हे रस्त्याचेर जी हांगा होलसेल आसा थंयचे सोरो घेवन ते हांगा जे कारवारचे लोक आसात हे सगळे आपले हांगा बायक तशेंच 2 व्हिलर 4 व्हिलर सगळे पार्क करून हांगा रस्त्यार रावतात आनी गाडयो बी आसा त्यो मदीं लायतात रस्त्यार जेणे हांगा जे गांवचे लोक जे येता वयता तांकां खूब त्रास सहन करपाक पडटा. तशेंच गांवच्या लोकांनी विचारलें जाल्यार खंय तरी दादागिरी दाखयता अशें गांवच्या लोकांचें म्हणणें आसा. कितें जाणा आतां रातीन म्हण केन्ना येताय न्हू मागीर मामी बीन केन्ना बसी वयल्यान देंवत जाल्यार थिंगसान आसतना वाटेर कोण कोण सोरो पिवपाक बसताय आनी आसतायच एवरी टायम इवन हांव शोवासान येता आसतना रातीन म्हाका रस्त्यार गाडीचेर सुद्दां मेळटायच कोण कोण बॉटल घेवन रस्त्यार उडयताय आनी मागीर पील जालें म्हणटरे सगळो थिंगा बॉटल उडोवप आनी साडप आनी कसर कोण वचप एवरी टायम हिंगसान पोळ्यान दवरलो पासून सगळे आख्या स्ट्रेचेर आसतायच कोण ना कोण मोस्टली के गाडयो रस्त्यार सोरो पिलो आसतायच सद्दां म्हणल्यार आनी भायल मनशां केन्नाय चलोन वयता आसतना ती भिताय आनी आमी पासून म्हणटाय आमी रस्त्यान चडशी तुमगे थिंग बीन येनाय ना खूंय वचनाय कित्याक रस्त्यार कोण ना कोण सोरो पिवपाक बसताय म्हणटाय ते. सो बिग प्रॉब्लेम आहे सो कित्याक आमकां फ्रीली भोंवपाक मेळना. Locals expressed fear in walking freely in their locality and concerns over the nuisance created by the drunken tourists. Despite telling the tourists to take the garbage along with them, the entire beach and road are filled with bottle pieces and garbage. With numerous cases of tourists being harassed and even assaulted in South Goa beaches in past, no proper police patrolling and access to streetlights are available. हे पोळ्या बिचार आसा हांव आनी पोळ्यार बिचार पळयल्या भितर हांव 6-7 म्हयने पळयता की हिंगा जाय तितले लोक येताय कर्नाटका हिंगाचे लोक येताय गार्बेज उडयताय रस्त्या सायडीच्यान उडयताय जशे बिचार हे फातरान हिंगा थिंगा उडयताय म्हणजे सगळे डस्ट करून उडयताय आनी हिंगा रातीन भिजून फॉरनर हे थिंगा लायटीचो हेजो तेजो मातसो इश्यू जाता तेन्ना कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार ताका लागून हांव ह्या पुलिसां कडेन आनी तशें तेमचे कडेन पंचायती कडेन सगळे कडेन मागता की तेमी मातशें एक्शन घेवन कितें तरी करचें जे गार्बेज बिर्बेज उडयताय आनी ते सगळे दोनूय सायडीच्यान डस्ट आनी लोकांक त्रास जाताय हेजेर मातशें लक्ष दिवचें. कोणी आतां आमी चलत वता आमची भुरगीं जेन्ना बसीन येता न्ही तेन्ना घरा कडेन कोण व्हरपी बी कोण आसना म्हणटकीर आमकां वचचें पडटा थंय वता जाल्यार येताना बी त्रास पिवूंक आसले काय भुरगीं पिता आमकांय भंय दिसता आमी सांजची बी वता पळय तेन्ना कोण आसना न्ही की कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार तर गव्हर्मेंटान बी तें एक्शन घेवपाक जाय न्ही आतां. ते फकाण बी उडयतात लोकांची? हय उडयता तरी फाटल्या दिसांनी मातशें हें उडयतकीच मागीर कोण तितले वाटेर वचनासले आतां परत सुरवात जाला ती police be Yeah, of course, everybody who is coming to enjoy Goa or generally like beautiful places is expecting to find pristine nature and clean beach, very nice environment and safe environment, and everybody is expecting that. But if you are coming to the place like here, what you can expect is you're just literally drawn with trash around,
There is some bottles which are broken in pieces. So imagine that you step barefoot on the beach and you just step on a piece of glass. You can hurt yourself, your children can be hurt, and it's a problem for everyone and should not be like that. I have one concern about the safety, because there's a lot of people those coming sometime and drinking on the beach. You know, they get a little bit of violence sometimes. They're mostly from the Karnataka side. I know there's local tourists. I don't know if they are Karnatakas or some other part of India, but this is really something not very nice. What we're trying to represent our guest, you know, that Goa is very beautiful, and I know the Goa last 20 years, and I always have a very good experience in Goa. But last few times there's some incidents happen in Goa where some people get harassed very badly with some local tourists and local people, you know. So this is something not very nice, and the government have to look at these things, you know. People are coming on the beach and they're drinking, they're throwing the bottles, they're throwing the garbage. This is something, if somebody can help, is really helpful for us. So कैसा है इंडिया की खूबसूरती, कैसे इंडियंस को ही पता नहीं है. इतना अच्छा सुंदर बीच होने के बावजूद लोग उसको मिसयूज़ कैसे किया जाए, ये तो जो नेचुरल अपना प्रॉपर्टी इंडियन का, उसको वैल्यू नहीं करते. यहाँ तो खुले में आके शराब पियेंगे या फिर कचरा करेंगे, या कपल्स आए तो दे थोड़ा न्यूसेंस करते हैं. सो हमने कितनी बार देखा हुआ है और कितनी बार स्टॉप भी किया है, बट उनका कैसा पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमारा प्रॉपर्टी है, रिसोर्ट है, तुम्हारी बीच है, कोई भी बैठ सकता है. बट हमारा हमेशा उनको मैसेज रहा है कि आप क्लीननेस रखो. अगर आप कुछ खा रहे हो तो लेके जाओ. जैसे 31 हो गया, उसी भी रात को लोग आगे गंदा करके पूरा बीच, जैसे बोला ना एक कच्चर पेटी लगता है, अभी आप देखोगे तो कितना क्लीन है. बट वही आप 31 में देखो या वीकेंड, हर वीकेंड में आके देखो तो यहाँ पे पूरा गंदा करके जाते हैं.